नमस्कार म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, ही ह्या वर्साची पहिली मन की बात आसा. फाल्यां 26 जानेवारीक आमी सगळे प्रजासत्ताक दीस मनयतले. ह्याच दिसा आमचें संविधान लागू जाल्लें. 26 जानेवारीच्या ह्या दिसा आमच्या संविधानाच्या निर्मात्यांक नमन करपाची संद आमकां मेळटा. आयज 25 जानेवारी हो दीस लेगीत खूब म्हत्वाचो आसा. आयज राष्ट्रीय मतदार दीस आसा. मतदार म्हळ्यार लोकशायेचो आत्मा आसता. इश्टानो, सादारणपणान कोणूय 18 वर्सां पुराय करता आनी मतदार जाता तेन्ना तो जिणेचो सामान्य पावंडो मानतात. पूण प्रत्यक्षांत हो प्रसंग खंयच्याय भारतीयाच्या जिवितांतलो एक व्हड मार्गदर्शक फातर आसता. देखून आमी देशांत वोटर तयार जावप, मतदार तयार जावप हाचो उत्सव मनोवपाक जाय. जशे आमी वाडदीस मनयतात तशेच तरेन जेन्ना एक तरणाटो पयलेच खेपे मतदार जाता तेन्ना पुराय थळावो, गांव वा शार हांणी एकठांय येवन ताका परबीं दिवपाक जाय आनी गोड पदार्थ वांटपाक जाय. हाका लागून मतदाना विशीं लोकां मदीं जागृताय वाडटली. हाचे वांगडा मतदार जावप कितलें म्हत्वाचें हाची भावना घटमूट जातली. इश्टानो, वेंचणुकेच्या प्रक्रिये कडेन संबंदीत आशिल्ल्या आनी आमची लोकशाय जिवी दवरपा खातीर तळागळांतल्या पावंड्यार काम करपी देशांतल्या सगळ्या लोकांक हांव म्हजी खोलायेन खोस उक्तावपाक सोदतां. आयज मतदार दिसा हांव परतून म्हज्या तरणाट्या इश्टांक 18 वर्सां पिरायेचे जाल्ले उपरांत मतदार म्हणून नोंदणी करपाचें आवाहन करतलों. संविधान दरेका नागरिका कडल्यान ज्या कर्तव्य भावनेची अपेक्षा दवरता ती हे वरवीं पुराय जातली आनी भारताची लोकशाय लेगीत घटमूट जातली. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, ह्या दिसांनी सोशल मिडियाचेर एक रोचक ट्रेंड दिसता. लोक 2016 वर्साच्यो आपल्यो यादी परतून जियेतात. ह्याच भावनेन आयज म्हाकाय म्हजी एक याद तुमचे कडेन वांटपाची आसा. 10 वर्सां आदीं जानेवारी 2016त आमी एक म्हत्वाकांक्षी प्रवास सुरू केलो. मागीर म्हाका कळ्ळें की ती ल्हानशी गजाल आसली तरी ती तरणाटे पिळगे खातीर आनी देशाच्या फुडारा खातीर खूब म्हत्वाची. त्या वेळार कांय जाणांक हें सगळें कितें आशिल्लें तें समजूंक शकलें ना. इश्टानो, हांव उलयतां तो प्रवास म्हळ्यार स्टार्टअप इंडियाचो प्रवास. ह्या अद्भुत प्रवासाचे नायक हे आमचे तरणाटे साथीदार. आपल्या कम्फर्ट झोना भायर वचून तांणी केल्ल्यो नवकल्पना इतिहासांत नोंद जावपाक लागल्यात. इश्टानो, आयज भारत ही संवसारांतली तिसरी व्हडली स्टार्टअप इकोसिस्टम जाल्या. हे स्टार्टअप चौकटी भायले आसात. आयज ते अशा क्षेत्रांनी काम करतात जांची 10 वर्सां आदीं कल्पना करप शक्य नाशिल्लें. AI, अंतरिक्ष, अणुऊर्जा, सेमीकंडक्टर, येरादारी, ग्रीन हायड्रोजन, जैव तंत्रज्ञान, तुमी नांव घेयात आनी एक ना एक भारतीय स्टार्टअप त्या क्षेत्रांत काम करतना दिसतलो. कांय स्टार्टअप कडेन संबंदीत आशिल्ल्या वा स्वताचो स्टार्टअप सुरवात करपाक सोदपी म्हज्या सगळ्या तरणाट्या सहकाऱ्यांक हांव सलाम करतां. इश्टानो, आयज मन की बात वरवीं म्हाका देशांतल्या लोकांक, खास करून उद्देग आनी स्टार्टअपां कडेन संबंदीत आशिल्ल्या तरणाट्यांक विनंती करपाची आसा. भारताची अर्थवेवस्था नेटान वाडत आसा. संवसाराचे दोळे भारताचेर आसात. अशे तरेन आमचेर सगळ्यांचेर एक व्हड जापसालदारकी आसा. ती जापसालदारकी म्हळ्यार गुणवत्तेचेर भर दिवपाची. चलतलें हें यूग आतां ना जालां. अंदू पुराय बळग्यान आमी दर्ज्याक प्राधान्य दिवया. आमचो सगळ्यांचो एकूच मंत्र आसपाक जाय, गुणवत्ता, गुणवत्ता आनी फकत गुणवत्ता. कालच्या परस आयज चड बरो दर्जो. आमी जें कितें उत्पादन करतात ताचो दर्जो सुदारपाचो संकल्प करुया. आमचें कापड आसूं, तंत्रज्ञान वा इलेक्ट्रॉनिक्स आसूं वा पॅकेजिंग लेगीत आसूं, भारतीय उत्पादनाचो अर्थ आसूंक जाय उत्तम दर्जो. उत्कृश्टताय आमचो बेंचमार्क करुया. गुणवत्तेंत उणीव येवची ना, तशेंच गुणवत्ते कडेन तडजोड जावची ना अशें उतर घेवया. आनी लाल किल्ल्यावेल्यान हांवें म्हणिल्लें, झिरो डिफेक्ट, झिरो इफेक्ट. फकत अशें केल्यारूच आमी विकसीत भारताचो प्रवास बेगीन फुडें व्हरूंक शकतले. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, आमच्या देशांतले लोक खूब अभिनव आसात. समस्यांचे उपाय सोदून काडप आमच्या देशांतल्या लोकांच्या स्वभावांत आसा.
कांय जण स्टार्टअपांतल्यान हें काम करतात जाल्यार कांय जण समाजाच्या सामुहीक शक्ती वरवीं मार्ग सोदपाचो यत्न करतात. असोच एक यत्न उत्तर प्रदेशांतल्या आझमगडांत उजवाडाक आयला. हांगासरल्यान वचपी तमसा न्हंयेक लोकांनी नवी जीण दिल्या. तमसा ही फकत नदी न्हय, तर आमच्या सांस्कृतीक आनी आध्यात्मीक दायजाचो जितो प्रवाह. अयोध्या सावन उगम पावपी आनी गंगेत मिसळपी ही न्हंय एका काळार ह्या वाठारांतल्या लोकांच्या जिणेची मुखेल केंद्र आशिल्ली, पूण प्रदुशणाक लागून ताचो सतत प्रवाह खंडीत जावपाक लागलो. कोयरान हे न्हंयेचो प्रवाह थांबयल्लो. हाचे उपरांत हांगाच्या लोकांनी ताका नवी जीण दिवपाची मोहीम सुरू केली. न्हंय निवळ करून ताचे देगेर सावळी दिवपी, फळां दिवपी झाडां लायलीं. थळावे लोक ह्या कामांत कर्तव्याची भावना घेवन आयले आनी सगळ्यांच्या यत्नाक लागून न्हंय परतून जिवीत जाली. इश्टानो, अनंतपूर आंध्र प्रदेशांतूय भौशीक सहभागाचो हो यत्न दिसला. हो एक वाठार जाका दुकाळाचो गंभीर प्रस्न आसा. हांगाची माती तांबडी आनी रेंवटी आसता. हाकाच लागून लोकांक उदकाच्या उणावाक तोंड दिवचें पडटा. हांगाच्या जायत्या वाठारांनी चड काळ पावस पडना. जायते फावट लोक अनंतपुराची तुलना वाळवंटांतल्या दुकळ परिस्थिती कडेन करतात. इश्टानो, ही समस्या सोडोवपा खातीर थळाव्या लोकांनी जलाशय निवळ करपाचें उतर दिलें. मागीर प्रशासनाच्या सहकार्यान अनंत नीरू संरक्षणम प्रकल्प हांगा सुरू जालो. ह्या यत्नांत 10 परस चड जलाशयांक जीवदान मेळ्ळां. ह्या जलाशयांनी आतां उदक भरपाक सुरवात जाल्या. हाचे वांगडाच 7,000 परस चड झाडां लायल्यांत. म्हळ्यार उदका संवर्धना वांगडाच अनंतपुरांतूय ग्रीन कव्हर वाडलां. हांगा भुरग्यांक आतां जलतरणाची मजा मेळटा. एके तरेन हांगाची पुराय पर्यावरण यंत्रणा परतून फुल्ल्या. इश्टानो, आझमगड आसूं, अनंतपूर आसूं वा देशांतली हेर खंयचीय सुवात आसूं, लोक एकठांय येवन कर्तव्याची भावना घेवन व्हडले संकल्प पुराय करतात हें पळोवन मनांत खोस निर्माण जाता. भौशीक सहभाग आनी सामुहीकतायेची ही भावना आमच्या देशाचें सगळ्यांत व्हड बळगें. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, आमच्या देशांत भजन आनी किर्तन हें शेकड्यांनी वर्सां सावन आमचे संस्कृतायेचो आत्मा आसात. आमी देवळांनी भजन आयकल्यात, कथा आयकल्यात आनी दर एका युगांत ताच्या प्रमाण भक्ती जियेल्या. आमची पिळगी आतां नवें अद्भुत करपाक लागल्या. आयच्या तरणाट्यांनी आपल्या अणभवाक आनी जिणे पद्दती प्रमाण भक्ती अनुकूल केल्या. ह्या विचारांतल्यान एक नवी संस्कृतीक प्रवृत्ती उबी जाल्या. सोशल मिडियाचेर अशे व्हिडिओ पळयले आसतले. देशाच्या वेगवेगळ्या शारांनी व्हडा प्रमाणांत तरणाटे जमतात. माची सजयल्या, लायटी आसात, संगीत आसा, पुराय साज सजावट आनी वातावरण मैफिली परस उणें ना. एक व्हड मैफल घडटा अशें दिसता. पूण जें गायता ती भजनां पुराय एकाग्रतेन, पुराय समर्पणान, पुराय ताल घेवन. ह्या प्रवृत्तीक आतां भजन क्लबिंग अशें म्हणपाक लागल्यात आनी खास करून जेन्झी मदीं चड लोकप्रिय जावपाक लागल्या. ह्या कार्यावळींनी भजनाच्या प्रतिश्ठेची आनी शुद्धतायेची पुराय जतनाय घेतात हें पळोवन बरें दिसता. भक्तीक उणेपणान पळयनात. उतरांची मर्यादा वा भावनांची मर्यादा मोडनात. माची आधुनीक आसूं येता, संगीत सादरीकरण वेगळें आसूं येता, पूण मुळावी भावना एकूच उरता. थंय आध्यात्मिकतेचो एक सतत प्रवाह अणभवता. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, आयज आमची संस्कृताय आनी उत्सव संवसारभर आपली छाप करतात. संवसारांतल्या दर एका कोनशांत व्हड उमेदीन आनी खोशयेन भारतीय उत्सव मनयतात. आमच्या भारतीय भाव भयणींचे दरेक प्रकारची सांस्कृतीक जिवंतताय तिगोवन दवरपांत म्हत्वाचें योगदान आसा. ते खंयचेय सुवातेर आसूं, ते आपल्या संस्कृतायेचो मुळावो आत्मो सांबाळून दवरतात आनी ती मुखार व्हरतात. मलेशियांतलो आमचो भारतीय समाजूय ह्या मळार तोखणायेचें काम करता. मलेशियांत 500 परस चड तमीळ शाळा आसात हें कळटकच तुमकां सुखद अजाप जातलें. हातूंत तमीळ भाशेचो अभ्यास करपा वांगडाच तमिळांतल्यान हेर विशय लेगीत शिकयतात. हाचे भायर तेलुगू आनी पंजाबी हांचो आस्पाव आशिल्ल्या हेर भारतीय भाशांचेर खूब लक्ष केंद्रीत आसा. इश्टानो, भारत आनी मलेशिया हांचे मदले इतिहासीक आनी संस्कृतीक संबंद घटमूट करपांत एका समाजाची व्हड भुमिका आसा. ताचें नांव
मलेशिया इंडिया हेरिटेज सोसायटी वेगवेगळ्या कार्यावळी भायर ही संस्था हेरिटेज वॉक घडोवन हाडटा. हातूंत दोनूय देशांक जोडपी संस्कृतीक थळां आस्पावतात. फाटल्या म्हयन्यांत मलेशियांत लाल पाड साडी प्रतिकात्मक वॉक आयोजीत केल्लो. ह्या साडीचो आमचे बंगाल संस्कृताये कडेन खाशेलो संबंद आसा. ह्या कार्यावळींत ही साडी सगळ्यांत चड संख्येन न्हेशिल्ले खातीर ताची मलेशियन बूक ऑफ रेकॉर्ड्सांत नोंद जाल्या. ह्या वेळार ओडिसी डान्स आनी बाऊल संगितान लोकांची काळजां जिखली. हांव म्हणूंक शकता, साया बरबांगा, देंगान डियास्पोरा इंडिया, दी मलेशिया, मेरेका मंबावा, इंडिया दान मलेशिया, सेमाकिन रापा म्हळ्यार मलेशियांतल्या भारतीय स्थलांतरीत लोकांचो म्हाका अभिमान आसा. ते भारत आनी मलेशिया हांकां लागीं हाडटात. मलेशियांतल्या आमच्या भारतीय लोकांक म्हजे कडल्यान खूब खूब शुभेच्छा. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, आमी भारताच्या खंयच्याय भागांत वचूं थंय कितें तरी असामान्य आनी अपूर्व अशें कितें तरी घडटा तें आमी नक्कीच पळयतात. जायते फावट ह्या गजालींक प्रसार माध्यमांच्या चकचकाटांत सुवात मेळना, पूण हातूंतल्यान आमच्या समाजाचें खरेंच बळगें कितें तें दिसता. हाका लागून आमच्या संस्कृतायेची झलक मेळटा, जातूंत एकचाराची भावना सगळ्यांत चड आसता. गुजरातांतल्या बेचारजीच्या चंदनकी गांवची परंपरा वेगळीच आसा. हांगा लोक, खास करून जाणटे, आपल्या घरांत जेवण रांदनात अशें सांगल्यार तुमकां अजाप जातलें. हाचें कारण म्हळ्यार गांवची अद्भुत कम्युनिटी किचन. ह्या कोमुंदादीच्या रांदचे कुडींत पुराय गांवा खातीर जेवण तयार जाता आनी लोक एकठांय बसून जेवतात. ही परंपरा फाटल्या 15 वर्सां सावन सतत चालू आसा. इतलेंच न्हय, जर मनीस दुयेंत आसत जाल्यार ताचे खातीर टिफिन सेवा लेगीत मेळटा. म्हळ्यार घरगुती वितरणाची पुराय वेवस्था आसा. गांवांतलें हें सामुहीक जेवण लोकांक खोशयेन भरता. हो उपक्रम फकत लोकांक एकठांय जोडिना, पूण भावनीक कुटुंबीक प्रसार करता. इश्टानो, भारताची कुटुंब पद्दत ही आमचे परंपरेचो एक अभिन्न भाग. संवसारांतल्या जायत्या देशांक तातूंत व्हड अजाप दिसता. जायत्या देशांनी अशे कुटुंबीक वेवस्थेचो खूब आदर आसा. फकत कांय दिसां आदीं म्हजे भाव UAEचे राष्ट्रपती महामहीम शेख मोहम्मद बिन झायद अल नहयान भारतांत आयिल्ले. तांणी म्हाका सांगलें की UAE 2026 हें वर्स कुटुंब वर्स म्हूण मनयता. हेतू हो आसा की थंयच्या लोकां मदीं समरसताय आनी समाजीक भावना घटमूट करप. हो खरोच एक सामको तोखणायेचो उपक्रम. इश्टानो, जेन्ना कुटुंब आनी समाजाची तांक एकठांय येता तेन्ना आमी सगळ्यांत व्हडल्या आव्हानाक लेगीत हारोवंक शकता. म्हाका अनंतनागच्या शेखगुंड गांवा विशीं म्हायती मेळ्ळ्या. ड्रग्स, तंबाखू, सिगरेट आनी सोरो हांचे कडेन संबंदीत आव्हानां हांगा खूब वाडल्यांत. हें सगळें पळोवन मीर जाफरजी इतले अस्वस्थ जाले की तांणी ही समस्या सोडोवपाचें थारायलें. तांणी सगळ्या तरणाट्यां सावन गांवांतल्या जाणट्यां मेरेन सगळ्यांक एकठांय हाडले. तांच्या उपक्रमाचो परिणाम असो आशिल्लो की थंयच्या दुकानांनी तंबाखूची उत्पादनां विकप बंद केलें. ह्या यत्नांतल्यान ड्रग्साच्या धोक्याचेर लोकां मदीं जागृताय लेगीत वाडल्या. इश्टानो, आमच्या देशांत अश्यो जायत्यो संस्था आसात ज्यो वर्सां सावन निस्वार्थपणान समाजसेवेत गुंतल्यात. अस्तंत बंगालच्या उदेंत मेदिनीपुरांतल्या फरीदपूर हांगा एक अशी संस्था आसा. ताचें नांव विवेकानंद लोक शिक्षा निकेतन. ही संस्था फाटल्या 4 दशकां सावन भुरग्यांच्या आनी जाणट्यांच्या देखभालींत गुंतल्या. गुरुकुल शिक्षण आनी शिक्षकांचें प्रशिक्षण हांचे वांगडा ही संस्था समाजीक कल्याणाच्या जायत्या उदात्त कार्यांत गुंतल्या. निस्वार्थी सेवेची ही भावना देशांतल्या लोकां मदीं चड बळिश्ट जायत रावची अशी इत्सा आसा. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, मन की बात वरवीं आमी नितळसाणेचो प्रस्न सतत उलयत आयल्यात. आमच्या तरणाट्यां मदीं तांच्या भोंवतणच्या नितळसाणे विशीं खूब जागृताय आसा हें पळोवन म्हाका अभिमान दिसता. अरुणाचल प्रदेशांतल्या अशा एका खाशेल्या यत्नाची म्हायती म्हाका मेळ्ळ्या. अरुणाचल म्हळ्यार सुर्याची किरणां देशांत पयलीं पावतात ती भूंय. हांगा लोक एकमेकांक जय हिंद म्हणत येवकार दितात.
हांगासर इटानगरांत चड लक्ष दिवपाची गरज आशिल्ल्या वाठारांक निवळ करपा खातीर तरणाट्यांचो एक पंगड एकठांय आयलो. ह्या तरणाट्यांनी वेगवेगळ्या शारांनी भौशीक सुवाती निवळ करप हें आपलें मिशन केलें. हाचे उपरांत ही मोहीम इटानगर, नाहरलागून, दोईमुख, सेप्पा, पालीन आनी पासीघाट हांगाय जाली. ह्या तरणाट्यांनी आतां मेरेन 11 लाख किलो परस चड कोयर निवळ केला. इश्टानो, विचार करात, तरणाट्यांनी एकठांय 11 लाख किलो कोयर काडलो. इश्टानो, हेर एक देख आसा आसामची. आसामच्या नागांव हांगा लोक पोरण्या रस्त्यांकडेन भावनीक रितीन जोडिल्ले आसात. कांय जाण आपले रस्ते एकठांय निवळ करपाचें तांणी थारायलें. ल्हव ल्हव तांचे वांगडा चड लोक मेळ्ळे. अशे तरेन रस्त्या वयल्यान खूब कोयर काडून उडोवपी एक पंगड तयार जालो. इश्टानो, बंगळुरूंत असोच यत्न सुरू आसा. सोफा कोयर हो बंगळुरूंत एक व्हड समस्या म्हणून उदेला. देखून कांय वेवसायीक एकवटीत जावन हो प्रस्न आपल्या तरेन सोडयतात. इश्टानो, आयज जायत्या शारांनी पंगड आसात जे लँडफिल कोयर रिसायकल करपाक गुंतल्यात. चेन्नयच्या अशाच एका पंगडान उत्कृश्ट काम केलां. अशा उदाहरणांतल्यान नितळसाण संबंदीत दरेक यत्न कितले म्हत्वाचे आसात तें दाखयलां. नितळसाणे खातीर आमी वैयक्तीक वा पंगड म्हणून आमचे यत्न वाडोवचे पडटले, तेन्नाच आमची शारां आनीक बरीं जातलीं. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, पर्यावरण संरक्षणाची गजाल येता तेन्ना आमी चड करून व्हड येवजण्यो, व्हड मोहीम आनी व्हड संघटनांचो विचार करतात. पूण केन्ना केन्ना बदल हो खूब साद्या मार्गांनी सुरू जाता. व्हड बदल एका मनशा कडल्यान, एका वाठारा कडल्यान, एका पावलांतल्यान आनी सेगीत केल्ल्या ल्हान ल्हान यत्नांनी लेगीत जाता. अस्तंत बंगालांतल्या कूच बिहार हांगा रावपी बेनॉय दास जी हांचे यत्न हें हाचें एक उदाहरण. फाटल्या कांय वर्सां सावन तांणी आपलो जिल्लो 5वो करपाक एकोडो वावर केला. बेनॉय दास जी हांणी हजारांनी झाडां लायल्यात. जायते फावटी तांणी स्वता रोंप लावप, रोवप, सांबाळप असो पुराय खर्च केला. गरज पडल्यार तांणी थळाव्या लोकां वांगडा, विद्यार्थी आनी नगरपालिका संस्थां वांगडा काम केलें. तांच्या यत्नाक लागून रस्त्या कुशीक 5वोचार वाठार आनीक वाडला. इश्टानो, मध्य प्रदेशांतल्या पन्ना जिल्ल्याचे जगदीश प्रसाद अहिररावजी हांचे यत्न लेगीत खूब तोखणायेचे आसा. ते रानांत बीट गार्ड म्हणून काम करतात. एक फावट गस्त घालतना तांकां कळ्ळें की रानांत आशिल्ल्या जायत्या वखदी वनस्पती विशींची म्हायती खंयच पद्दतशीरपणान नोंद जावंक ना. जगदीशजी ही म्हायती फुडले पिळगेक दिवपाक सोदताले. देखून तांणी वखदी वनस्पत वळखुपाक सुरवात केली आनी तांच्यो नोंदी करपाक सुरवात केली. तांणी 125 परस चड वखदी वनस्पतींची वळख करून घेतली. दर एका वनस्पतीचें चित्र, नांव, वापर आनी सुवात हांचे विशीं म्हायती एकठांय केली. तांणी एकठांय केल्ली म्हायती रान खात्यान एकठांय करून पुस्तकाच्या रुपांत उजवाड आयली. ह्या पुस्तकांत दिल्ली म्हायती आतां संशोधक, विद्यार्थी आनी रान अधिकाऱ्यां खातीर खूब उपेगी पडपाक लागल्या. इश्टानो, पर्यावरण संरक्षणाची हीच भावना आयज व्हड प्रमाणांत दिसता. ह्या विचारान एक पेड मां के नाम ही मोहीम देशभर चलत आसा. आयज कोट्यांनी लोक हे मोहिमेंत सामील जाल्यात. आतां मेरेन देशांत 200 कोटी परस चड झाडां लायल्यात. हाचे वयल्यान लोकांक पर्यावरण संरक्षणाची आतां चड जाणविकाय आसा आनी खंयच्या ना खंयच्या मार्गान योगदान दिवपाची इत्सा आसा हें स्पश्ट जाता. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, हांव तुमची सगळ्यांची आनीक एका गजाली खातीर तोखणाय करूंक सोदतां. कारण आसा मिलेट्स म्हळ्यार श्री अन्न. श्री अन्ना कडेन देशाच्या लोकांचो मोग वाडत आसा हें पळोवन म्हाका खोशी जाता. सांगपाचें म्हळ्यार आमी 2023 वर्स हें मिलेट्स वर्स अशें जाहीर केल्लें. पूण 3 वर्सां उपरांत लेगीत ह्या संबंदी देशांत आनी संवसारांत आशिल्ली आवड आनी वचनबद्धताय खूब उर्बा दिवपी आसा. इश्टानो, तमिळनाडूच्या कल्लकुरिची जिल्ल्यांतल्या बायलां शेतकारांचो पंगड प्रेरणादायी जाला. सुमार 800 बायलां शेतकार हांगाच्या पेरियापलयम मिलेट्स FPC कडेन संबंदीत आसात. मिलेट्सची लोकप्रियता वाडत आशिल्ल्यान ह्या बायलांनी मिलेट्स प्रक्रिया युनिट स्थापन केलें. आतां त्यो थेट बाजारांत मिलेट्स उत्पादनां पुरवण करतात. इश्टानो,
राजस्थानातल्या रामसारांत लेगीत शेतकार श्री अन्नाविशीं नवनिर्माण करतात. 900 परस चड शेतकार हांगा रामसर ऑर्गॅनिक शेतकार उत्पादक कंपनी कडेन संबंदीत आसात. हे शेतकार मुखेलपणान बाजरीची लागवड करतात. हांगा बाजरीचेर प्रक्रिया जाता आनी खावपाक तयार अशे लाडू तयार करतात. बाजारांत ताची मागणी व्हड आसा. इतलेंच न्हय इश्टानो, म्हाका हें जाणून खोशी जाता की सद्याक जायतीं देवळां आसात जीं आपल्या प्रसादांत फक्त मिलेट्स वापरतात. त्या सगळ्या देवळांच्या प्रशासकांक तांच्या उपक्रमा खातीर हांव काळजासावन परबीं दितां. इश्टानो, अन्न पुरवणदारांची येणावळ वाडोवपा वांगडाच मिलेट्स श्री अन्न हें लोकांची भलायकी सुदारपाची हमी दिवपाक लागलां. मिलेट्स भितर पोशण भरपूर आसतात आनी ते सुपर फूड आसतात. आमच्या देशांत शिंयाच्या दिसांचो काळ खाण जेवणाक खूब बरो अशें मानतात. अशे परिस्थितींत आमी ह्या दिसांनी श्री अन्नाचें सेवन करपाकूच जाय. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, मन की बात वरवीं आमकां परत एक फावट वेगवेगळ्या विशयाचेर चर्चा करपाची संद मेळ्ळी. हो कार्यक्रम आमकां सगळ्यांक आमच्या देशाच्या कामगिरी विशीं जाणून घेवपाची आनी मनोवपाची संद दिता. अशी आनीक एक संद फेब्रुवारींत येवपाची आसा. भारत AI इम्पॅक्ट समीट फुडल्या म्हयन्यांत जावपाचें आसा. ह्या शिखर सभेत संवसारभरांतले, खास करून तंत्रगिन्यानाच्या मळार आशिल्ले तज्ञ भारतांत येतले. हे परिशदे वरवीं AIच्या मळावेली भारताची कृती आनी प्रगती लेगीत मुखार येतली. हातूंत वांटो घेवपी सगळ्यांक हांव काळजासावन परबीं दितां. फुडल्या म्हयन्यांत मन की बात हातूंत भारत AI इम्पॅक्ट समीट विशीं आमी नक्कीच उलयतले. तशेंच देशांतल्या लोकांच्या हेर कांय कामगिरींचेर आनीक चर्चा करतले. तो मेरेन मन की बात कार्यावळींतल्यान म्हाका निरोप दियात. परत एक फावट फाल्यांच्या प्रजासत्ताक दिसा खातीर तुमकां सगळ्यांक म्हजे कडल्यान खूब खूब शुभेच्छा. धन्यवाद.